मार्केटाचे ओल्ड ते शीट्स आहा वयल्यान रोफिंगाचे ते सगळे ते काडटा, ते काडून ते नीव घालता. सो ते सिस्टमॅटीक ते आतां हें करून दवरतले, कित्याक पयलीं एची तेची ती वायरींग कनेक्शन आहा कशें आहा ते सिस्टमॅटीक ते करून दवरूंक जाय आनी एक्चुली टेस्टींग दिवंक करूंक जाय ते. आतां कित्याक ते हिटीन बिटीन वायर कितें जाता लागीं आहाय ते सगळे हें जाता आनी तेका लागून उजो पेटोवंक शकता. सो ते आख्खें शीट काडटा, नीव घालतले आनी हें कितें हें लागीं कितें वयरी पळय धरलें आहा एक्चुली तेका लागून वयरी लायटी आहा कनेक्शन आहा आनी वयल्यान तेणी स्टॉक धरलो आहा. सो ते सगळे क्लियर करतले तें बरें वयल्यान कितें उजो लागना जावपा वयरसान. ओके, तेका लागून तें बरें पडटा. सगळें ते काडून नीव घालपाचें. ओके, तें आतां ओल्ड जाल्लें आहा. सो ते नीव घालपाचें तेंचें प्रोसिजर आहा ती आतां ते हें करता. तेका लागून आमी एक गाडी प्रोविजन करून दवरली आहा हिंगा. कितें जावप सांगूं जायना, कितें जातलें केदो ना. आनी ते वेल्डिंग मारता, वेल्डिंग तो पयर कोणें उच पेटला ते व्हडल्याका सांगूंक जायना. वेल्डिंग देखून पोना कितें आहा ते काडटा, सगळें क्लीन करतले वायर देखून. तुजी गाडी हांगाच आसतली? गाडी हिंगाच आसतली. तुम्ही गाडी आसतली आमची. पयली फायर हय, सेफ्टी गरजे आसता आनी तेका लागून ते आमचे फायर फायटर आहाय आनी तांकां भायल्यान ते एक्सटिंग्विशर धरले ते सगळ्यांना एक्सटिंग्विशर आसतले पयले, कित्याक तेका एनओसी आसून ते बिलो 100 आहा ते म्हणजे ते लोड आसता. म्हणजे ते एक्सटिंग्विशर आसूंकच जाय. तेंच्या डिक्लेरेशन करचें पडटा एज पर द गव्हर्मेंट नोटिफिकेशन आनी ते कितें आहा ते तेंच्या लागीं आहा. कित्याक आमच्या लागीं आमकां खबर आसना. आमी चॅकींग करूं शकता म्हळ्यार आमी केन्ना करता केन्ना कितें आहा. पयलीं हालीं तेणी मॉक ड्रील करता ते करपाचें आहा मॉक तेज्या मुखार. कित्याक आमी ते हायड्रंट आतां बसयतले ते हायड्रंटा लागून मातशें हें केल्लें आहा. ते सगळें तेंचें क्लियर जाल्लें आहा. सो आतां ते हायड्रंट बसयतले रोडाक. सो ते मेन इम्पॉर्टंट. आतां तेका फोर्स आसता. इमिजिएटली कितें जालें तेणी एक्शन घेवपाक आमचे येचें पयलें, कित्याक गाडी तूं जाणा आतां व्हडली गाडी धाडून जाल्यार व्हडली गाडी येवपाक प्रॉब्लम ना. ऑलरेडी आमी हेजे पयलीं मिटींग घेतली. हें काम आमी हरशीं नोव्हेंबराक करपा आशिल्लें पयलीं, पूण ते मुखार गेले कित्याक मदीं आमगे डिसेंबराचो सिजन आशिल्लो. डिसेंबर म्हळ्यार आमगेले मडगांव सगळ्या आमी 10 म्हयने काय गिरायक करना, पूण मेन डिसेंबर म्हणटा तो सिजनाच जाल्ल्या कारणान आमी आमदाराक आमगेल्या मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट केलो हें जें काम आसा पळय तें आमगेलें नीव इयर जावन करया म्हणून. त्या रिक्वेस्टाचेर करून आतां आमी हें आयच्यान काम स्टार्ट केलां. ते सांगून आतां 10 तारखेक म्हणून कॉमेंट्स केलें, पूण आतां 12 तारखेच्यान केलां. पूण ही लायन पळय आसा गेट नंबर 1 गेट नंबर 5 हे काम तेंच्यांनी आतां स्टार्ट करून आपूण 12 दिसान दिता म्हणून सांगलां. कित्याक वयले शीट्स आसा पळय ते सगळे काडपाच्यो. ते लोखणाची वयर हायट घेता कशी घेता ते सांगतले आमकां. पूण हें काम तेणी 12 दिसान आमकां कंप्लीट करता म्हणटा. तशें आमी काल म्युन्सिपालिटीचो इंजिनियर येयल्लो, मार्केट इन्स्पेक्टर येवन तेंच्यांनी ऑलरेडी शॉपकिपराक सगळ्यांक सांगलें खबरे हें तुमी तितले फायच्यान बीन बंद करात. आनी ते आमच्या शॉपकिपरान सगळ्यांक आयकोन ते रेडी जाल्यात. आनी एक फेस आसा पळय ही एक फेस म्हळ्यार एकूच लायन, ही एक लायन आसता ती सद्या 12 दिसांनी आमी कंप्लीट करता म्हणून सांगलां. तितूंतल्यान आयज काम स्टार्ट केलें तेंच्यांनी. काम कसलें आहे सध्या? काम सद्याक हें काम आसा पळय सगळें रुफींग सगळें चेंज करपाचें. सद्याक आसा तें प्लास्टिकाचें ते अशें पडल्यारूच सगळें फुट्टा तें काम जालें. तितूंतल्यान सगळ्याक मागीर मदीं लायटीच्यो वायरी पळय तुमूर आसता अश्यो कशी दिसतात त्यो सगळ्यो काडपाच्यो आनी मदीं फिक्सर घालपाचें. ताका मदीं लायटी येतल्यो सारके ब्युटिफिकेशन टायपचे सायडींतल्यान हे गोंदळ येतले. प्लस तुका पेवर्स येतले हांगा सगळ्याक. पेवर्स म्हळ्यार टायल्स कशे येतले ते सगळे आख्ख्या मार्केट भर सगळो असो प्रोजेक्ट आसा. तशें सगळे गेटी नीव गेटी सगळे सायडीच्यान सगळे नीव गेटी. म्हळ्यार तुका परते आनी हें म्हणटा ना भितर उदक पडपाचें म्हळ्यार अशें कितें जाता हें आतां हितूंतल्यान चडशे खूब जाणांक गळटा. आनी आमी कितें सांगलां हें जशें काडलें म्हणटकीर आतां मदीं आसा तेंगेर हें अशें दिसता तें आनी दवरप ना, तें सामकें निवळ करपाचें. एकदां हें जालें म्हणटकीर हें क्लीन दिसता. ओके, हेचो सगळो खर्च तो कोण करता? खर्च आमगेलो MLA फंडांतल्यान. MLA फंडांतल्यान कितलो आसा एस्टिमेट? तेणें हेजो 2 crore सुमार केला. मोर दॅन 2 CR फूल मार्केट? फूल मार्केट फूल मार्केट